हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. आतां सीएमाचें एक स्टेटमेंट पळयलें न्यूजाचेर. सीएम आपल्या स्टेटमेंटान म्हणटा काँग्रेस खंय फोटींग लोकांची पार्टी आनी देशाक खंय काँग्रेसीन लुटला म्हणून. ओके, म्हाका म्हाज्या नजरेन तरी सगळेच पार्टी तसलेच रे, कळ्ळें तुका, कोण धुल्ल्या घडयेचो न्हू. पूण सीएम तुका उगडास ना, तुका विसारपाची हें आहा, संवय आसा. तुज्या पक्षान तेच लोक आसा मरे. आयज जो सरकार तूं चलयता न्हू, तो तेच लोकांक घेवन सरकार चलयता मरे. विश्वजीत राणे खंयच्या पक्षाचो, मॉविन गुदिन्हो खंयच्या पक्षाचो, सुभाष शिरोडकर खंयच्या पक्षाचो. असे कितलेशे लोक आसा मरे. आनी जे आतां 8 जाण तुज्या वांगडा गेल्यात न्हू, ते खंयच्या पक्षांतले. आयज तेच काँग्रेसीक आयज ज्या काँग्रेसीचेर तूं टिका करता, तेंच्यांनी देश लुटलो म्हणून, कितें रे, जाल्यार त्या लोकांक घेवन तूं आयज सरकार कित्याक चलयता. अरे म्हाका एक सांग, आयज त्या लोकांक घेवन तूं सरकार चलोवपाची तुजेर कसली कित्याक पाळी येयली. एक्सपिरियन्स जाय आसलेले, देश लुटपाचे एक्सपिरियन्स जाय आसलेले म्हणून तांकां तूं घेतले. कितें हें विचारीत जाल्यार आमी वायट. अरे शपथी खाल्लेले तेंच्यांनी देवाचे, बांबोळे खुर्साची शपथ खाल्लेली, देवी महालक्ष्मीची शपथ खाल्लेली, मागीर मस्जिदान वचून शपथ खाल्लेली. कितें रे, वयता ते हेंच्यांनी शपथी खाल्ल्यात मरे. आनी ह्या लोकांचेर बोडगेश्वरा कडेन सांगणें केल्लेलें आहा लोकांनी की हेंचें बरें जावं नाका म्हणून, कित्याक हेंच्यांनी विस्वासघात केला म्हणून. कितें रे, केळी नाल्ल पानाचो विडो दवरून सांगणें केला मरे. आयज हेच ते काँग्रेसीचे लोक जेंचेर आरोप आसलेलो मायनींग स्कॅमाचो. हेच ते लोक जेंचेर आरोप आसलेलो, पयलीं स्कॅमांचो आरोप आसलेलो न्हू, तेच लोकांक घेवन तूं आयज सरकार चलयता. उलोवंक जाय म्हणून कितें उलयता. बाबूश मोन्सेराताच्या अगेन्स्ट उलोवपी तूंच मरे सीएम. बाबूश मोन्सेराताचेर अगेन्स्ट उलोवपी तूंच. आनी आयज तोच बाबूश मोन्सेरात तुज्या वांगडा आसा मरे. खंयच्या पक्षान आसलेलो तो बाबूश मोन्सेरात, खंयच्या पक्षान आसलेलो. तेच्या विरुद्ध तूंच उलयतालो न्हू. कितें सो आयज लोकांक कित्याक रे तुमी आयज पिश्यान काडटात. अरे जे लोकांक आयज दिसता न्हू, ते फुड्यांतल्यान तुमी आयज फटींगपणां करतात मरे. फक्त अरे नितळ राजकारण करा रे. तुमचे डेव्हलपमेंटाचे खबरी उलया रे. डेव्हलपमेंटाचे खबरी ना तेन्ना खंयच्याय पक्षाचेर टिका करून तेणी 60 वर्सां पयलीं हें केलें, 70 वर्सां पयलीं तें केलें, हेचेर तुमी आयज इलेक्शनां जिखतले. तुमीच मरे ते फॅमिली राजाचेर उलयताले. आयज फॅमिली राज तुमच्याच पक्षान आहा मरे. आयज फोंड्याची तिकीट दिल्या न्हू, ती एका मंत्र्याच्या चेड्याकूच दिल्या न्हू. म्हापशाची तुमी तिकीट दिल्ली न्हू, ती एका मंत्र्याच्या चेड्याकूच दिल्या न्हू. कितें रे, आयज तुज्याच पक्षान आमदार कितले आहा आनी तेंची बायलां कौन्सिलर पंच कितली आहा ती चॅक कर मातशी. कोणाचो चेडो मेयर आसा, कोणाची बायल मिनिस्टर आसा, कितें कोणाचो घोव मिनिस्टर आसा, जोडपी तुमच्या भितून कितली आहा ती चॅक कर. आयज तुमी जे उलयताले मरे ते एक टायमाचेर की फॅमिली राज म्हणून, मागीर तुमच्या भितून फॅमिली राज आसा. आयज तुमच्या भितून चड फॅमिली राज आसा. कितें आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार दुसऱ्यांचेर टिका करच्या पेक्षा तूं कितें केलें तें सांगपाची गरज आसा. आयज तूं म्हणटलो हांव सुबेस उलयना, तुका प्रश्न विचारता, लोक तुका विचारतलो न विचारतलो म्हाका खबर ना, पूण तूं जें उलयलां न्हू तें चुकीचें उलयलां म्हणून तुका हांवें विचारलें. तूं जर स्वबळाचेर स्वताचे आमदार निवडून हाडून तुम्ही जर आयज सरकार स्थापन केलेलो आनी सरकार जर तुमी आयज चलयताले न्हू, तर आमी तुमकां प्रश्न विचारचे नासले. पूण आयज तुज्याच पक्षान कितले काँग्रेसमॅन आसा मरे. अर्दी पार्टी तुजी काँग्रेसीन भरल्या आनी तेच काँग्रेसीचेर आयज तूं बोटां दाखयता. काँग्रेसीनसून फोडून तूं आमदार तुज्या भितून घेतले आनी तूं आयज ते काँग्रेसीचेर बोटां दाखयता. धरया आमी काँग्रेसीन काबार केलें, सगळें सत्यानाश केलो, सगळें केलें, मान्य आसा, चल कळ्ळें तुका, मान्य केलें. पूण आयज तूं तेच काँग्रेसीक घेवन कित्याक सरकार चलयता. ते जर लुटेरे न्हू जाल्यार तांकां घेवन कित्याक सरकार चलयता. तेंच्यांनी देश काबार केलो जाल्यार तेंच्या मनशांक घेवन सरकार कित्याक चलयता. कितें रे, म्हटल्यार खंय ना खंय तरी तूं आयज लोकांक पिश्यान काडटा. सीएम अशें करूं नाका. ते खुर्चेचेर बसोन मरे तुका जाल्यार हें सोबाना. तूं आयज निवळ राजकारण करपाक जाय. कितें युथांक जे बेनिफीट जाता न्हू तें राजकारण करपाक जाय. पर्यावरण सांबाळपाचें राजकारण करपाक जाय, न की लोकांक अशें भ्रमीत करपाचें. कळ्ळें तुका. डायवर्ट कर नाका इशू, मेन मुद्द्याचेर उलोवया. आयज हे सरकार सगळे स्तराचेर फेल जाल्लेलें आसा म्हणून हे आयज दुसऱ्यांचेर बोटां दाखयता. देव बरें करूं.